creating an atmosphere for you to move, my God. Is the longing of my heart, is the passion of my soul. हे कंतार देवाच्या आत्म्यान म्हज्या काळजांत घालें आनी ते घडूंक म्हाका साध्य केलें. म्हाका चलो तुमचे मुखार आज हांव हांगासर हे आराधन पवित्र आत्म्या कडेन विसारून पवित्र आत्म्या तूं चलय आमकां म्हणून तुमचे मुखार हांव उबें रावना जाल्यार हे आराधन सोलोवन वरांचे पवित्र आत्म्यान म्हणली आशा घेवन हांव हांगासर रावलो. मी आज हर एकल्याक तुमकां जेजूच्या नांवान हांव तुमकां स्वागत करता. तुम्ही खंयसर आसात की थंयसर विंगड विंगड जाग्यांनी विंगड विंगड देशांनी ह्या घडये आमी आराधन करूंक भायर सरले आसतना सोम्या मुखार आमची काळजां उबारून आमचे हात उबारून आमच्यो कुडी सजीव यज्ञ जावन ताका समर्पण आमचे काळीज आनी आमचो मोग ताका समर्पण दिवन ताका दादोशी जावचे ताच्या तोंडाचेर हांसो हाडचे तेंच आमचे भाग म्हणून चिंतून आमी सोम्या मुखार ह्या वेळाचेर येवया मोगाच्या. Let us create an atmosphere for him to move, the Holy Spirit to move in our midst. आमची आशा तशी जात आसतना देव ताच्या आत्म्याच्या सत्तेन ताची महिमा आमच्या मदेगात आमी खंयसर आसूं आमच्या घराण्यांत थंयसर तो प्रगट करतो. आमी सोम्या कडेन मागलें आयच्या दिसा सोम्या हे एक हिलिंग सर्वीस जावन दी. ह्या आराधन करता आसतना तुझे गुणकाची सखत ती देंवोवन दी. तुज्या भुरग्यांक तुज्या लोकांक ती आपडून दी म्हूण सांगून आनी हांव आशेतां आनी आमी हर एकले आशेव्या मोगाच्या आमच्या घराण्यांनी पिडेस्त आसात जाल्यार या खंयसर ते आसात जाल्यार आमी तांकां आमचे मोदेगात आपोवन हाडया. आमी पातयेवया सोम्याक सोमी आपडटा म्हूण सांगून कशी ती रक्तस्रावाची स्त्री त्या केटी मदल्यान वचून जेजूच्या फाटल्यान त्या लोकांक ती लोटून वचून ती त्या जेजूचे वस्तू सयत आपडल्यार हांव गुण जाता म्हणून पातयली गी. तशेंच मोगाचे आज आमी एक निर्धार घेवन सोम्याक आपडूंक आमी एक आशा घेवन एक भावार्थ घेवन आमी मुखार सरया आनी ह्या आयच्या आराधनांत सभाराक सोमे आपडून दी. He is going to touch many people. He is going to heal many people. I believe it with all my heart. पूण आमी ते पातयले जाल्यार जेजू आमकां सांगतलो be it unto you according to your faith. तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावन दी म्हूण सांगून आज आमच्या घरांत पवित्र आत्म्याक आमी स्वागत करता आसतना हांगासर आमी स्वागत करता आसतना आमचो सोमी बोलवो तो जावन आसा. जकराया आनी एलिझाबेथाक ते उतर हाडटा आसतना तांचे उतराचो तो अर्थ परतून हांगासर सांगूंक हांव वातरेकता. The Lord remembers the oath of promise. देवान केल्लें बसावणें आनी तुवें ताका केल्लें बसावणें तो सरस्पर तो उडास दवरता उडासाक हाडता. आज तो उडासाक हाडून दी. हेजेकायाक सांगलें तेंच उतार प्रवाद्या मुखांतर तुजें मागणें हांवें आयकलां तुजें दूख तुका हांवें पळयलां म्हणलें तेंच तें बसावणें आज आमकां तें येवं दी मोगाचें. आमच्या घराण्यांत ह्या हॉस्पिटलांत आमी उबारया. कोण सोम्याचे आपडण्याची कोणाक गरज आसा की ते आज आपडूंक एक अवकाश करून दिया. कित्याक म्हळ्यार ही इज होली हू इनहॅबिट्स द प्रेजेस ऑफ हिज पीपल. ताच्या लोकांचे स्तुतेच्या त्या सिंहासनाचेर बसका घेवनसो तसो आमचो देव जावन आसा. बोलवंत आनी वर्तो आमचो देव जावन आसा. स्तुतेचो बावटो आमी उबारची आज आमी उबारया. भावार्थान आमी उबारया. अजपा करसो देव तो जावन आसा. बसावण्यो पाडसो देव तो जावन आसा. केदीस बदलना तो ते देव जावन आसा म्हूण सांगून आमी पातयेवया आनी गावया भावार्थान आनी तशें तो करतलो आमच्या मदेगात. थँक यू होली स्पिरिट. वी वेलकम यू. तुका आमी स्वागत म्हणटा हांगासर सर्गीच्या बापा सोम्या जेजू आनी पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा तुका आमी स्वागत म्हणटा आमच्या मदेगात आमच्या घरांत आनी खंयसर तर आमी पळोवन आसा
इवन हॉस्पिटलांत जावन सोम्या तुका आम्ही स्वागत म्हणटा आम्ही असल्या त्या जाग्याचे आणि आम्ही खंयसर आसाव न्ही थंयसर तुका महिमा आम्ही दितले सर महिमा तुका आम्ही दितले कित्याक तूंच आमचो बोळवंचो देव अजापा करचो देव आमची दुखां पुसचो देव आमकां स्वस्थता दिवचो देव तुका जाव अर्घ आनी महिमा हांगासर तुका स्वागत तुजो आमी मोग करता तुका महिमा दिवंक आमी आशेता आमच्या काळजाची आशा तीस एक वातावरण आमी रचता तुका हांगासर तुवें येवन रावूंक आमच्या मध्ये सिंहासन आसा करून आणि त्या सिंहासनार थांबून तुझ्या उतराच्या सत्तेन आपणूक आणि गुण करून आम्ही तुका अर्घ दिता स्वागत म्हणटा जेजूच्या पवित्र नामांत आमेन आमेन म्हाका आमचो सोमी बोळवंतो आणि व्हरतो अजापा करचो केदीस बदलनातल्यो ताचो बासावलो विसरनातलो तो देव जावन आसा ताका आमी स्तुती आमची भेटवया ह्या वेळाचेर बोळवंतो आणि व्हरतो देव आमचो बोळवंतो आणि व्हरतो बोळवंतो आणि व्हरतो देव आमचो बोळवंतो आणि व्हरतो स्तुते संभावतो आमी उबारया राया कोगळसिया बोळवंतो आणि व्हरतो देव आमचो बोळवंतो आणि व्हरतो बोळवंतो आणि व्हरतो बोळवंतो आणि व्हरतो देव आमचो बोळवंतो आणि व्हरतो बोळवंतो आणि व्हरतो देव आमचो बोळवंतो आणि व्हरतो स्तुते संभावतो आमी उबारया राया कोगळसिया ओ बोळवंतो आणि व्हरतो देव आमचो बोळवंतो आणि व्हरतो वरती अजापा करचो वरती अजापा वरती अजापा हालेलुया हालेलुया केदीस बदलनातल्या देवाक आमी अर्घ दिवया ताका स्तुती दिवया आमकां विसरनातल्या देवाक ताणें केल्ल्यो बसवण्यो विसरनातल्या देवाक जेजू सगळ्यांतल्यान गेलो बरें करीत आनी सहर पिडेस्तान गुण करीत म्हणून सगळं आमी ते ताच्या उतरांत आमी वाश्य जावन आसा मोगाचें नांव ह्या वेळाचेर आमी पातय घेवया तो बदलनातलो सोमी आमकां पळोवचो सोमी बिनमतान बदललो तो सोमी आमकां आपणूक आशेवचो सोमी हालेलुया हालेलुया ताका आमी अर्घ दिवया हालेलुया परिशुद्ध मावनात सोमी तो जावन आसा
सर्गराज प्रकाशो देवतो जावन आसा सर्गीच्या फौजेत हांव स्तुती गायन घेवसो रायसो राय हो मेसिया जावन आसा ताचे आराधना बी करया
आमचे देव रावून समाधान दिलो दयेचो सागर तुझ हालेलुया तुका पळयता आमी सगळ्या महोन्नत देवा पिडा आमची सर गुण केलेल्या आमच्या खातीर तुजी कूड बेसान जावन आमची पिडा सर तुझ्या त्या शरीरांत तुझ्या त्या कुडींत घेतलेल्या सगळ्या तुका आमी पळयता आमची दिश्ता सगळ्याक आमी उबारता स्तुतीच्या मोदकात येऊन बसच्या आमच्या सरस्पर्श तुका आम्ही आराधन करता आराधन तुका म्हणून सांगया मोगाळ जेजू राया आराधन तुका देवा बापा आणि पवित्रात्म्या आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका
कालच्या दिसात आम्ही ते स्वातंत्र्य दीस आम्ही आचरशिल्लो असता त्या वेळाचेर आमच्या देशाचे देवाचे वरते एक आशीर्वाद दिवच्या खातीर आम्ही मागया आमच्या देशाक देवान आपोवचे खातीर आम्ही मागया मोगोच्यो आमचे म्हजे प्रार्थना आनी म्हजी विनवणी दुंपा भरी तुझे मुखार येवनी म्हणून आम्ही सांगया तुझे कृपा आनी काकूळ तू ती देवून दी आणि म्हज्या देशाक सोडून येवं दी म्हणून आम्ही मागया मुझे प्रार्थन आणि विनवणी दुंपा भरी तुझे समोर येवं दी मुझे प्रार्थन आणि विनवणी दुंपा भरी तुझे समोर येवं दी तुझी कृपा सरस्वर देवा आराधन तुका जगस्करा आराधन तुका आमका गुण करतेल्या आराधन तुका आमची दुःख पुसतेल्या आराधन तुका आमका पळयतेल्या आराधन तुका बसवणी विसरलेल्या आराधन तुका मागणे ऐकतेल्या आराधन तुका आराधन तुका महिमा जाऊ तुका महिमा जाऊ तुका महिमा जाऊ तुका तुका एकल्याक मात्र महिमा जाऊ तुका महिमा जाऊ तुका म्हणून या पोर्तुगेज महिमा जाऊ तुका
महिमा जाऊ तुका तुझ्या या पेटा येशू येशू महिमा सर्गीच्या बापा सर्गीच्या बापा महिमा तुका सर्गीच्या बापा सर्गीच्या बापा सर्गीच्या बापा महिमा पवित्र नाम महिमा देऊया आम्ही आमच्या मदेगात तुका महिमा जावं आमच्या घरात तुका महिमा जावं आमच्या शहरात तुका महिमा जावं आमच्या राज्यात तुका महिमा जावं आमच्या देशात तुका महिमा जावं ओ तुका सगळ्यात महिमा चोर महिमा जावं सिंहासनावर बसलेल्या सर अधिकार आपल्या हातात घेतलेल्या आपल्या तोंडात ताळ्यांच्या उतरामुळे पाहत सर अधिकार सलमच्या आमच्या शम्या सर महिमा तुका सर महिमा तुका सर महिमा सर महिमा सर महिमा
हालेलुया. आम्ही आराधन करत असताना आमच्या सोम्या कमी संख्या आराधना आम्ही करत असताना आमच्या मदेगात तुझे सिंहासन उभे कर सोम्या. आमच्या मदेगात आमच्या घरात त्या आस्पत्रांत जाऊयात, या आम्ही कैसर असाव थंयसर जाऊयात. आमच्या त्या खंयच्याही संदेशाच्या मदेगात आमच्या आराधन तका आम्ही उभारया आणि म्हणया मुझ्या आराधनाच्या मदेगात सम्या तुझ्या सिंहासनात तू उभे कर आणि त्या सिंहासनाचेर तू बस. तुझी कुशे भायर कसलेच मुझ्या जिवितांत, मुझ्या कुटुंबाच्या जिवितांत, मुझ्या सभेत ते जाऊचे नाका सोम्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आराधन करताना सिंहासन उभे कर. आराधन करताना सिंहासन उभे कर. आराधन करताना सिंहासनार तू बोल. आराधन करताना कुशी तुझी सरळ सोम्या येशू हंगारास तू कर. आराधन करताना सिंहासन उभे कर. वै सोम्या. आराधन करताना सिंहासनात तू बोल. आराधन करताना कुशी तुझी सरळ सोम्या येशू हंगारास तू कर. आराधन आमचे मदेगात स्तुतेन तुझे नाव उभारता. आराधन करताना सिंहासन उभे कर. आराधन करताना सिंहासनार तू बोल. आराधन करताना तुझी सरळ सोम्या येशू हंगारास तू कर. आराधन करताना लोकाची निर्मळता. आराधन करताना जनांगात तापव. आराधन करताना देशात सोडवून दे सोम्या येशू हंगारास
खुशी तू सवय आमचेमध्ये गाव आमच्या भुरग्यांच्या जिवितात आमच्या कुटुंबात आमच्या घरात सोम्या तुझे रास्ते ये ते सिंहासन केदार ते आसा जावनी सोम्या आणि ते उरोनी सोम्या आमच्या मध्ये ना केदार आहे तुझा हात तू विस्तार आणि आपण कोणाक तुझ्या आपण्याची गरज असेल हालेलुया आम्ही आराधन करत असतो सोम्या तुझी महिमा आहे संदेव तुझ्या महिमेचो प्रकाश तो सगळ्यांतल्यान व्यापीत जावं सोम्या हेच म्हज्या काळजाची आशा हेच म्हजे मागणे म्हज्या शहरांत आनी म्हज्या देशांत तुझ्या महिमेचे मोर ते देवल रावो तुझी महिमा हांगासर देवोनी हांगातान सगळ्यांतल्यान ती व्यापीत जावनी तुझो पवित्र परमोड हांगासर व्हावोनी तुझे कामोड आशेवच्या संगे तुझी महिमा हांगासर देवोनी हांगातां सगळ्यांतल्यान व्यापीत जावनी तुझो पवित्र परमोड हांगासर तुझे मुखार सुटलेल्या संगे तुझी महिमा हांगासर देवोनी हांगातां सगळ्यांतल्यान व्यापीत जावनी तुझो पवित्र परमोड हांगासर हांगातां सगळ्यांतल्यान व्यापीत जावनी तुझो पवित्र परमोड हांगासर जावनी तुझे मुखार आशेवच्या संगे तुझी महिमा हांगासर देवोनी आमच्या मागणी जाऊ दे हांगातां सगळ्यांतल्यान व्यापीत जावं आमच्या देशाच्या सगळ्यांतल्यान पवित्र परमोड वैसम्या तुझे मुखार सुटलेल्या संगे तुझे मुखार आशेवच्या वैसम्या तुझे मुखार सुटलेल्या संगे Yes Lord, yes Lord, do it all Lord, do it all Lord, do it again, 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 oh Lord. Portare potikar sonya तुझे वरते ते मौन तुझे काम हो देव तुझ्या आत्म्याच्या सत्ते तुझ्या लोकांवर तुझ्या सभेवर अभिषेकांवर महिमेतून पाहणार सोम्या आणि तुझ्या महिमेचे काम
आमचे ते जाऊन दे सोम्या. तुझ्या सभेत ते जाऊन दे, तुझ्या भक्तांच्या जीवितांत जाऊन दे, तुझ्या लोकांच्या घराच्या मदेगात ते जाऊन दे सोम्या. महिमेचे आपोट सोम्या, आपोट तू आपूड आणि गुण कर. कोणाक गरजेसाठी तक तू आपोड, तुका आपणूक तक साध्य कर सोम्या. या वेळाचे तुझी महिमा देऊन दिते सर. गुण कर, बोळान बोल, सक्तेन बोल. तुका महिमा जावचे बरी. आमका तू उपयोग कर तुझ्या महिमे. चोर स्तुती, आमचे आराधन, आमचो मोग आणि आमचे जिवीत सक्कर तुका आम्ही समर्पण दिता सर्वस्पर. तुझ्या महिमेची हातेरा जा, तुझ्या महिमेची आयदन जा. आमका चढ आणि चढ तू उपयोग कर. आम्ही असल्याकडे हर एककडे सोम्या तुका काम करून जाऊचे तसं एक वातावरण रोसून आमका तू शिकाय सोम्या. आणि तू काम तू कर. तुका जाव महिमा चोर आमच्या आराधन स्तुती मोग परतून पडी तू कसा बी दिता समर्पण दिता आमच्या सोम्या जेजूच्या नावात. आमेन, आमेन. ओगेचनो सोम्याच्या जेवणांत आम्ही वांटले जावंक येवच्या या वेळाचेर तेंच मोतीन दवरूंक हांव आशेता. ह्या वेळाचेर एक सर्वीस जावन आसा. सोम्या जेजून आमच्या मोदेगात आसून तो केदाळे आसा ना म्हण न्ही, पूण आज प्रत्येक रितीन विशेष रितीन एक गुण करचे एक ताची सकत ह्या सर्विसांत आसा म्हूण हांव पातयता. आनी कोण त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रिये परी जेजूक आपणूंक शकतात भावार्थांत तांकां आज ह्या एका सर्विसा मुखांतर सोम्याक आपोडचे आणि ताची सकत तुमचे थंय येवची तुमी भक्तेल्यात भावार्थांत ताका आपोडचे. कित्याक ताणें तें साध्य केलें. ताच्या गाया वरवीं आमी गुण जाल्या म्हणटा देवाचें उतार. हांवें सांगचें न्ही, ह्या कोणाच्याय गटपांतय न्ही, पूण देवाचें उतार तें सांगता. जेजू आमचे खातीर घायलो, आमच्या अपराधा खातीर ताणें कश्ट सोंसले. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. क्यास्त बघून आसलो देवान मार दिवन सतायलो म्हणून आमी ताचे विशीं चिंतल्या. 5वें वचन सांगता इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 53वा अध्याय. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेल्या क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. कीर्तनांत आनी एकडे अशें सांगता तुझे उतार तुवें धाडून तांकां गुण केले. हांगासर ही उसाची उतरां सोम्याची. सोम्यान कितें केल्ली म्हणली ती सताची उतरां, जीव दिवची उतरां ती हांगासर ती उसारत आसतना ताची उतरां येतात. ती कोणाक गरज आसा तांकां ती घेवच्या खातीर ते म्हजे हक्क म्हणून सांगून भुरग्यांचो उंडो म्हणलें जेजू. गुण जावचे ते भुरग्यांचो उंडो म्हणून त्या कानान गारून स्त्रियेक जेजून म्हणे. तर तूं देवाचो भुरगो जाल्यार, तूं देवाचें भुरगें जाल्यार ती स्वस्थता ते गाया वरवीं गुण जावचे. ताणें उतार धाडन तुका गुण करचे ते तुजें जावन आसा, तुजो उंडो जावन आसा. तुका सर्व आमी उडास काडटना सोम्याची कूड आमचे कसो ती बेसन जाली. संवसारांत खंयच्यो सोर पिडा आसात की त्यो सोर पिडा घेवचे खातीर ताच्या हर एका कुडीच्या त्या भागांचेर ते जगबनांचे मार पडले. ताची कूड बेसन जाली आनी त्या घाया वरवीं आमकां गुण जाता म्हणून देवाचें उतर सांगता. तर सोमी आमचे मोदेगात आसा मोगाचे. ताच्या आत्म्या मुखांतर आमी खंयसर आसा की थंयसर तो आसा. तुमकां जाय तर ह्या वेळाचेर तुमचे दोळे तुमी
एक घडी धक्केत ते बंद दवरून देवाचो आत्मा तुमकां ते उगडापण दिवन दी, तुमकां आपोडचे ते कळीत करून दी. या वेळाचेर या जेवणात आमी भाग घेत आसतना सोम्याच्या कुडींत आमी भागीदार म्हणले, त्याच्या मरणात आमी वांटलेले म्हणले, त्याच्या पुनर्जीवनपणात आमी वांटलेले म्हणले, ते आमी उडासा काडटा. जेजून केल्लें ते उडासा काडटा आनी त्याच्या गायावर आमी गुण जाल्या म्हणले आमी उडासा काडटा. चड पिडा जेजूच्या गायावर आमी गुण जाता म्हणले आमी उडासा काडटा. तो पराधीन जाल्ल्या त्या राती त्याने आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, आपल्या बापाक अर्घां दिवन तो मोडलो आणि आपल्या शिसांक तो वांटून दिलो आणि ताणें म्हळें, घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण दिल्ली, हे म्हज्या उडासाक करात. आणि उपरांत त्या दाखा रोसाची काल्स हातान घेवन हे जावन आसा तुमचे पासत आणि समेस्त पासत वारा इल्ले वारांचे म्हजे रगात, नवो सोल्लो तीर करचे ते रगात, हे म्हज्या उडासाक करात म्हणून सांगता. आमचे पासत हिताचे उलोवचे, बरें उलोवचे, नितीवंत आमी म्हणून उलोवचे, ताच्या गायावर बी आमी गुण जाल्या म्हणून उलोवचे, तेच रगात आबेलाच्या त्या रक्ताच्या की ताच्या लोकां खातीर हिताचे उलोवचे, ते रगात नव्या सोल्ल्याचे आमचे पासोते. तर आमी सुम्याक अर्घां दिवया आनी तो कितें सौर आमकां तो दिता की ते ह्या वेळाचेर आमी घेवया मोगाचें तुमच्या घरांत. मोगरा सोम्या तू हांगासर आसाय आमचे मदें घाल, आमकां तू पळोवन आसाय, आमी तुज्या उडासाक तुका अर्घां दिवन तुका महिमा दिवच्या खातीर हे आमी हातूंत आमी भाग घेत आसतना सोम्या तुजी कूड आमचे पासत बेसन जाली आमच्या अपराधां खातीर आनी आमकां गुण जावच्या खातीर, स्वस्थता लाभच्या खातीर तुजी कूड बेसन जाली, ते आमी उडासा करता. आणि ह्या वेळाचेर आमी ह्या मेजांतले सेवता आसतना सोम्या तुजी सखत तुज्या भुरग्यांक थंय ती व्हळोन दी, भुरग्यांचो उंडो म्हूण तुवें सांगलें जेजू, त्या उंड्यांत तुज्या कुडींतली तुजी जिवंतपणाची गुण करची ती सकत पवित्रत्वाच्या मुखांतर ती आता ह्या वेळाचेर व्हळोन दी. गुण कर सोम्या, गुण ते जावन दी जेजूच्या नांवान, हॉस्पिटलान जावन दी, घरांत जावन दी, जेजूच्या नांवान थंयसर तुजी आपोडणी पवित्रत्म्या मुखांत पवित्रत्म्याच्या सत्तेन healing. We speak healing in Jesus' name. By your stripes we are healed. Healing. स्वस्थता जेजूच्या नावान स्वस्थता. मग चलो या वेळाचेर कोणाक जेजून आपणूक जाय की तांची नांवां आमी उडासा काडया, तांकां सोमी गुण करता ह्या वेळाचेर म्हणून आमी पातये बी एकवटान आमी मागता आसतना रबाका सदरा माना कुरबो सिकितरा मागता हांव जेजूच्या नांवान. आमेन आमेन. ओके चलो ह्या वेळाचेर आमच्या घरांनी आमी एकामेका कडेन वांटून घेवया आनी एखाद्या वेळा आमचे मदें कोणी सोम्याक एक वैयक्तीक तरान खासगी तरान ताका वळखून नेना जाल्यार दया करून तांणी हातूंत भाग घेवचें नाका. उरलें सर आमी भावार्थान अर्घां दिवन आमी भाग घेवया आनी भाग घेता आसतना
येदो लुसू सोम्यान आपडूले आमकां कळीत जावना जाल्यार आमी पातय येवया आनी तूं आमी सेवता आसतना ताची सकत आमकां गूण करची सकत ती वाडटली म्हूण सांग.
त्या वेळाचेर आमच्यो काणिको आमचे कितें सोम्याक आमी समर्पण दिवंक आशेता तें आमच्या हातांनी घेवया मोगाचें नांव आनी सोम्याक आमी समर्पण दिया ताका मेसून तें जावं. मोगळा बापा, आमची जिवितां आशिर्वादीत कर. आमकां कितेंच उणें जायनातलें बरी पळयलो देव तूं, आमचो मोगाचो बापूय. तुवें दिल्लीं सर आशिर्वादां आमकां समृद्धेक व्हरून पावयल्यात तुज्या आशिर्वादा वरवीं. आनी तांतलो एक वांटो तुका आमी दित आसतना सोम्या तुका तो मेसूं दी. तुका समर्पण करतल्या हर एकल्याच्या घराण्याचेर, हर एकल्याच्या जिविताचेर, हर एकल्याच्या कामाचेर, हर एकल्याच्या बिझनेसाचेर सोम्या तुजो हात येवं दी, आशिर्वादाचो हात. आनी दुस्मानान कितेंय योजन तांचे विरोध मांडला जाल्यार तें सुफळ जायनातलें बरी. सोम्या थंयसर तुजे आशिर्वाद थंयसर रावय. तुका महिमा जावन जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन. ह्या वेळाचेर बर्थडेज कोणाचे आसात जाल्यार आसले तांणी थंयसर तुमच्या घराण्यांनी उबे रावयेत आनी ह्या वेळाचेर कुटुंबाच्यांनी तांचेर आपलो हात दवरून आमी हांगासर मागता आसतना सोम्याचे आशिर्वाद तांचेर येवचे परी आमी सभा जावन आमी मागया. मोगळा सोम्या, ह्या हप्त्यांत कोणे सर्व बर्थडे आचरण केलें गे तांकां सर्वांक ह्या वेळाचेर तूं आपोड. तूं पळयते आसाय खंयच्या खंयच्या घरांत तीं आसात थंयसर उबीं आसात. सोम्या तुजो हात तांचेर येवं दी. कितें सर्व हांगासर ह्या सर्विसा वेळार आमी आसचेले गे, कितें आमी भोगलें गे तें सर्व एक वर्त्या मापान तांच्या जिवितांत अनुभव करूंक सोम्या तूं तांकां आपोड. पवित्रात्म्या तांकां एक अभिशेक तूं दी आनी सर जुवां ह्या वेळाचेर जेजूच्या नांवान ती मोडोन वचून दीत. सोम्या तांची जिवितां आशिर्वादीत जावं दीत. एक मुखलें वर्स तुका चड गुंडायेन, चड लागशिल्ल्यान जाण जावन पवित्रात्म्याच्या अन्योन्यतेन चलोवंक, तुका विधेय जावन चलोवंक आनी चड एक फळ तुज्या राजांत तांणी पळोवंक, जैतान तांणी जियोवंक, महिमेंत तांणी जियोवंक सोम्या तूं तांकां आशिर्वाद दी. जेजूच्या नांवान ह्या वेळार तांकां आमी आशिर्वाद दिता. तुका जावं महिमा हें मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन. मोगाच्या सबार दिवस नंतर तुमच्या लगी अन्योन्यतेक देवान म्हाका परत अवकाश करून दिला. सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमकां वंदन पाठयता. हो एक काळ, हो समय, परिस्थिती एक व्यतिरिक्त जावन आसा म्हणलें आमी जाणा. दीस पाशार जाले, म्हयने गेले आनी मुखार कितो तेंप कोण ना अशें म्हणलें आमी एकामेका उलयता आनी सांगताच हे दीस आखरेचे जावंक पुरो, सुमयांचो जालो आसतलो. आनी थोडे म्हणटात आमकां उज्जीवन देवान हाडचें आसा, त्या उज्जीवना खातीर हो वेळ देव तयार करीत आसा, जावंक पुरो म्हणटात. हें खंयचेय जाता तें देवान थारायिल्लें जातलें म्हणून आमकां कळीत आसा. देव म्हणून आमी मुख्य जावन
जे कितें जावंक आसा सुमी येवचो आसा उज्जीवन जावचें आसा ताका सुरवात आमी कशें आमकां तयार करता म्हणलें तें गरजेचें. त्या पासून हांव म्हज्या जिवनांत हे मुखले दीस सारूंक देवाची कुमक कृपा मागता आसतना म्हज्या जिवनांत एक देवाची खुशी करची तसली परिपूर्ण बदलावन जायचे म्हणून हांव आशेतां आनी मागून आसा. त्या देखून आमी कठीण म्हणून लेखचो हो वेळ आमच्या आत्मीक आदायाक आमी उपयोग करीत जाय म्हणली आमची सर्वांची आशा आसतली म्हणून हांव पात येता. देखून आमचें जिवीत संपूर्ण तरान देवाची खुशी करचें जातलें म्हणलें मुखार आमी पळोवन रावया आनी त्या प्रमाणे आमी स्पंदन करया. देखून हांवें दीस देवाचे उतार आमी हांगासर ध्यान करता आसतना हांव ह्या दिसांनी सदां न्हीद म्हणल्या बरी किर्तन 91 वाचून ध्यान करनासा. आनी त्या कारणांत म्हाका तें ध्यान करता आसतना सबार संगती त्यो देवाक हांव पावीत जावच्यो हांव पळयतां. आनी त्या वरवीं एक आत्मीक बळ घेता आसतना हो एक किर्तन देवान आमकां फोव केलां तर ह्या किर्तनांत कितें देवान सांगलां तें पात येवन आमी तसो फळ घेवचो बरो म्हणूनय म्हाका भोगता. देखून ह्या उतराक आमी हेच्या पयलें आतां मागणें करया. सगळींच्या बापा तूं आमकां हो वेळ फाव केलाय आनी ह्या वेळाचो उद्देश तूं खंडीत आमकां कळीत करताय. तो उद्देश इतलोच जे उतार आमी आज हांगासर ध्यान करता आमी ते उतार आमच्या काळजांत घांसाच जाय मात्र न्ही. त्या उतरा मार्फत तुजी खुशी आमचे थंय जायची आनी कितें तें बसावनी तुवें त्या तुज्या उतरांत आमकां दिल्या न्ही ती बसावनी आमी पात येवन ती घेता म्हणलें आमचे थंय जायचें म्हणून आमी तुजे कडेन मागता. कित्याक बावडता शिवाय तुका मेसोवंक कोणाच्यान जायना आनी बावडता तो आमकां सर्व तुजे तावन आमचें जावन घेवंक आमकां चलयता आमकां पावीत करता म्हणलें आमी जाणा. देखून ह्या वखदां आमी मागता आसतना आमी नियाळ करता आसतना सुम्याक आमचें मागणें जावन आसा की तूं आमचें सांगता आसून तुज्या आत्म्या मार्फत आमकां चलय म्हणून आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. एका शतमाना पयलें इंग्लंडाच्या एका ल्हानशा गांवांत एक ल्हान भुरगो 5 वर्सांचो तो डिफ्तेरिया पिडेन मोर्चारी स्थितीक पावलो. थंयसर ताका ताच्या गळ्याक एक कितें म्हणटात तें गेड्डो तो वाडून येता आसतना ताका स्वास सोडूंक बोंग जाताले कश्ट जाताले आनी तो इतलो कश्ट जातालो की ताच्या बगलेक रावून आसली ताची विश्वासी आवय हें पळोवंक तांकां नासतना पुताचे कश्ट ती आपलें तोंड गुंडावन कोण अदीक पळोवन ती रावली. आनी अशें ती रावून आसल्या वेळार तांचें तें दार बडयल्लो आवाज आयकलो आनी त्या दारा भितर आयिल्लो व्यक्ती तिचोच जावय शेजारा रावतालो तो आनी तो भितर आयिल्लोच ताणें सांगलें की तिचे कडेन तुवें तुज्या भुरग्या विशयांत खंत करची नाका तो बरो जातलो आनी एक दीस देव ताचो आत्मो बचाव करतलो म्हणून तो म्हणालो. तें आयकून ती कालगोली जाली आनी म्हणाली तुका हें कशें कळीत म्हूण सांगता आसतना ताणें म्हळें हांव किर्तन 91 91 वाचून आसलो आनी तें वाचतना म्हाका आखरेच्या 3 वळींनी म्हजे लागीं देव अशें उलय लागलो म्हणून. आनी त्यो 3 वळी आखरेच्यो किर्तन 91 आमकां आमी वाचया की वर्स 14 ऑनवर्ड्स टील 16. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां.
आकांतांत हांव ताचे लागीं आसां ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां. ल्हान भावक दिवन ताका दादोशी करतां. ताचें तारण पळोवंक ताका फावो करतां. अशें ताणें वाचून जातच तो म्हणटा की हें घटन जशें हांवें तें ध्यानांत अर्थ करून घेतलें तें तुज्या पुता थंय जातलें म्हणून. थोड्या वर्सां गेलीं, 12 वर्सां गेलीं. आनी 12 वर्सां नंतर एकलो सेवक हें घटन विवर्शिता ताच्या त्या मुखाराच्या लोकांक कोणाक तो सेवा दितालो की तांकां तो हें ताणें आत्तां आमी हांगासर आयकल्लें घटन तो तांच्या मुखार दवरता. आनी तो सांगता की तो भुरगो हांवच आनी हांव त्या प्रायर 5 वर्सांच्या प्रायर म्हाका त्या राती देवान मरणांतलो राखलो आनी त्या राती देवान म्हाका राखलें मात्र न्ही 13 वर्सां नंतर म्हजो आत्मो ताणें बचाव केलो आनी म्हाका ल्हान भावक दिवन ताणें म्हाका दादोशी केलां. तशें जाल्ल्यान तो म्हणटा हें किर्तन म्हजें किर्तन. हें किर्तन हांवें आपणायलो आनी तशें जाल्ल्यान त्या किर्तनांत कितें बसावणी म्हाका लाभल्यान की ती बसावणी हांवें आपणायल्यान आनी तशें जाल्ल्यान हें कितें म्हज्या जिवितांत घडलें आनी जें कितें तें किर्तनाची बसावणी म्हणजे थंय देवाचें काम करन आसात तें हेरांक वांटी जाय म्हणून म्हजी एक आशा म्हणून तो म्हणालो. आनी तशें ताच्या सेवेंत तसलें तें एक तो हेरांक उत्तेजन करून आसता आसतना आमी पळयता हें किर्तन 91 मोइसेन बरयल्लें. मोइसेक देवान सांगलें की आतां तुमी अरण्यांत आसले ह्या वेळार म्हाका तुमच्या मदें वस्ती करी जाय देखून आसा जाय देखून तुवें म्हाका एक जमा ते तंबू बांदी जाय ताबेरनाकल बांदी जाय म्हणून. आनी ते ताबेरनाकल बांदूंक देवान मोइसेक फर्माण दिल्लेंच. मोइसे सर तयाराय करता आनी आमी पळयता हांव थंय ताबेरनाकल उबें जाता आनी त्या ताबेरनाकला भोंवतणी सर्व लोक इस्रायलीचो तांच्या कुळये प्रमाणे ते थंय तंबू मारून पयशिल्ल्यान थंयसर वस्ती करून आसात. मदेगात जमत हे तंबू आनी त्या जमत तंबूच्या भोंवतणी हे देवाचो लोक थंयसर वस्ती करून आसा आनी जंय ते वस्ती करून आसात तांच्या मदेगात तांचो देव वस्ती करून आसा महापवित्र स्थानांत. आनी ह्या महापवित्र स्थानांत देव येवन प्रसन्न जाता आसतना कितें सर्व थंयसर आसलें जातालें करी जाय आसलें सर्व आमी ह्या देवाच्या उतरांत हांव जाणा. पूण हो तंबू बांदून जमा ते तंबू बांदून मोइसेन आखेर केल्लोच थंयसर तो प्रवेश जावंक येता आसतना थंयसर मोड एक कूप एक दैवीक कूप थंयसर येवन त्या तंबा वयर तो तंबू सुद्दां पूण गेल्ल्या बरी थंयसर तें कूप येवन रावता आसतना मोइसेक थंयसर भितर प्रवेश जावंक जालें ना. आनी ताच्या नंतर तो त्या अनुभवान आनी ते तंबांत कितें देवान सांगलें तो थंयसर येवन वस्ती करतलो म्हणून त्या सोल्याच्या पेटेचे वयर काकुळतीची एक बसका आसून त्या बसकाचेर तो थंयसर प्रसन्न जातलो म्हणलें तें मोइसेक देवान सांगलें. आनी त्या आदारान म्हणयत मोइसे हें एक कंतीक हें किर्तन बरयता आनी तें बरोवन त्या लोकां मुखार तो दवरता. आनी ह्या किर्तनांत आमी वाचता पयलें वचन जो मनीस परमनंताच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता तो म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. तूं म्हजो आसरो आनी तूं म्हजें कोठें. सरस्पराक तो म्हणटा कोण परमनंताच्या आसऱ्यांत रावता तो मोइसेन अशें बरयलें. आनी 10व्या वळींत आमी पळयता कसलेंच वायट ताचेर येवचें ना
मारीची पिडा तुझ्या तंबासरशी पावची ना केदे व्हडले बसवणे आणि ताच्या लोकांक देव हे बसवणे मयस दे मारी फाते दिता आणि हे बसवणे घेतलो मयस दे तो हे कीर्तन बरयत आसतना इतल्या अपुरब्यान देवा स्वत ताका चलयता की हे सगळें एक व्हडतें काण जावन त्या लोकांक लागता त्या तंबांनी वस्ती करनासता आसतना आनी त्या तंबान तावन जमतीचो तंबू ते देखता आसतना भायर तावन तांकां कळीत आसा आमचें काळीज थंयसर भितर आशिल्ल्याच्या भितर येवन बसका घेवच्याच्या ज्या वेळार तो बसका घेता तो कोण बसका घेता ताचे थंय म्हजें काळीज वस्ती करनासा हांव थंयसर आसरो घेवन आसा एका निसा इज्रायलान ह्या कोण तो हें समजून पातयेवन जियेतालो बी ताका तें तशें भोगतालें आनी ताचें तें तशें घडतालें म्हणल्यार आमी करियेता कित्याक हांगासर मोइजे मोहन ताका आपलो आसरो करून जियेत्यांक भद्र आसरो मेळटलो म्हणून खात्री करता भद्र आसरो क्रिस्ता थंय आज भद्र आसरो जोडला तसो देव आज मनशा रुपार येवन आमकां व्हरतो आसरो जाला आनी देव मनीस जावन येवन आमकां आसरो दिल्लो तो हें कीर्तन आमी वाचता आसतना जो तो त्या महापवित्र स्थानांत वस्ती करनासतालो तो प्रत्यक्ष तो प्रसन्न जातालो स्वत तो सर्गार एक देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा एक देव थंयसर आसलो तोच क्रिस्ता मुखांत पवित्र आत्म्याद्वारे म्हजे तुजे थंय वस्ती करनासा तर आज आमचें काळीज आमचे थंय वस्ती करनासल्या देवाचेर जर तर आमी होंदून रावता आमी ह्या कीर्तनांत कितें बरयलां तें तो थंय वस्ती करनासा जावं थंय जावं हांगा थंयसर हांव ताचे थंय आसरो घेवन आसा म्हणून आमी पातयेता आनी त्या पातयेक सरी जावन घेता आनी जें कितें घेता त्या प्रमाणे चलता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा आनी तशें जाल्ल्यान ही कसलीच पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार हे कसल्याच वेळार तंबा सरशी म्हज्या मारीची पिडा येवची ना म्हणलें तें उतार हांवें जावन घडये घडये घेवच्या रितीन न्हय तें म्हजे थंय देवान खंयचीच जायशें केलां परतून इंग्लंडांतच एका इंग्लंडाच्या एका ल्हान गांवांत थंयसर एकलो सेवक पास्टर ताका ती फिरगस म्हणल्या बरी ताका लाभली आनी तो थंयसर आयलो तो एक नंतर एक नावाडीक प्रिचर जाल्लो ताचें नांव स्पर्जन म्हणून तो थंयसर त्या फिरगेजेक आयिल्ल्या वेळार थोड्याच म्हयन्यांनी थंयसर एक एपिडेमीक म्हळ्यार एक कॉलेरा ख्यास्त पिडा थंयसर उपजाली आनी ती कॉलेरा उपजाल्ल्या वेळार ताका तो ताच्या त्या लोकांच्या घरांनी ताणें विजीट करीचें आसलें विजीट करीचे पास्टर जावन विजीट म्हणल्या रितीन मात्र न्हय पूण पिडेस्तांक बुजोवंक पिडेस्तांक देवाचे उतार वांटूंक पिडेस्तांक मरणाचे रिस्केर आयिल्ल्या वेळार एक धैर्य जावन देवाचे उतार दिवंक आनी तितलें मात न्हय सबार मोर पावताले त्या दळा त्या कॉलेरा पिडे निमती आनी त्या दळा तांची मोर्न करूंक की ते मोर मोरच्या विशांत मोरनाक ताणें कितें करूंक आसा पास्टर जावन तें काम तो करन आसतालो आनी अशें जाता आसतना सबार तेंप गेलो म्हयने गेले ही कॉलेरा पिडा थंयसर मुंदरसून आसली आनी त्या वेळार तो एक दीस म्हणजे सदांनीत जाल्यार एक दीस तो इतलो तकता की ताका दिसता हें कशें हांव आनी मुखारसून व्हरूंक म्हाका एका रितीन हें करूंक अशें जावं तरणाटो आसलो त्या वेळार आनी तो म्हणटा आनी हांव कशें करूं ताचेंतल्यान दिसतो ताका आपणाक सांगता हांव कशें हें मुंदरसूं ताच्या काळजांत एका तराची खावजिणी जाताली कित्याक ती मारेकार पिडा ती पिडा आपणाक लागना म्हणलें ताका कशें कळीत एक न्हय एका तरान ताका तें मती घेतालें जाबयेत आनी तशेंच ताचें तें आसलें तें बोळ उणें जातालें जाबयेत पूण देवाच्या परत्या
दह्यान म्हणटा तो तेंकां आम तो मून दर्सून आसतलो आनी एक दीस बरोसो तोकोन तो ताच्या घरा लागीं फाटीं येता आसतना थंयसर एका शू मेकराच्या शॉपांत हांव एक ताणें ताच्या उणदीर जावन पुरो जनेलाक जावन पुरो काडयलें एका एक प्लेट म्हणटा आमी तें थंय हांव उबोवन भायर पडलें एक कागाद भायर पडलें बरें भायर पडलें तो सोडून आसा तें भायर पडलें कितें म्हणून तो वाऱ्यार येवचें पळोवन तो इंसूंक येता आनी इंसूंक आयिल्ल्या वेळार ताका थंयसर वासूंक मेळटा कितें म्हळ्यार अगेन इट इज Psalm 91 verses 9 and 10 त्याच किर्तनांत 9 आनी 10 वळी त्या कागदाचेर बरोवन आशिल्ल्यो आनी त्यो वळी थंय बरोवन आशिल्लो तो वाचूंक पळयता आनी वाचता आनी थंयसर आशिल्लें कितें थंयसर आमी पळयता त्या किर्तनाच्या 91 9 and 10 कित्याक सर्वस्पर तुजो आसरो परमनत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय ताचेच कडेन उलयलो देव म्हजेच कडेन उलयता तो म्हणालो कित्याक सर्वस्पर तुजो आसरो परमनत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय पयल्या आवळींत आमी वाचलें तो म्हजें कोटें तो म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें तितलेंच तो म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें पूण हांगासर देव सांगता मोइजे मुखांतर जो कोण ताच्या त्या मौनो त्याच्या आसऱ्या खाला रावता ताका तो म्हणटा कितें म्हळ्यार कित्याक सर्वस्पर तुजो आसरो परमनत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय तो कोटें वय तो आसरो वय पूण तुवें कितें केलाय तें कोटें करून घेतलाय धर्मगाच्या ह्या वेळार तुका आनी म्हाका हें सुतार देव दिता आसतना हांवें ताका कोटें करून घेतलां म्हणलें हांव खचित करता जर तर ताचें कोट ताका म्हजें कोटें म्हूण हांवें करून घेवलें म्हज्या मतीन ना जाल्यार ह्या घडये हांव करतां कितें म्हणून तूं म्हाका आसरो वय तूं म्हजें कोटें वय पूण हांव तुका कोटें करून घेता आनी त्या दाळार त्यो म्हणटा कित्याक सर्वस्पर तुजो देव सर्वस्पर तुजो आसरो परमनत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय आनी वर्स 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना म्हळ्यार कोणातावन देव बोवार्थ पळयता थंयसर तांकां तो त्या बोवार्थाचो फळ दिता जो कोण देवाक आपलो आसरो करून घेता ताका देव आसरो जावन लाभता जो कोण देवा थंय वस्ती करता ताणें वस्ती करचो जागो भद्र आसा हें तुका आनी म्हाका कित्याक बोवार्थांत जर तर हांव देव म्हजें थंय बोवार्थ पळयता तर थंयसर ताचें तो म्हाका फळ मेळटा आनी तशेंच हांव देवाक तूं आनी हांव देवाक आसरो कर घेता आसतना तो आसरो जावन लाभता इट्स फॉर शुअर तो आसरो जावन लाभता आनी तशेंच देवा थंय आमी वस्ती करता जाल्ल्यान ताणें वस्ती करचो जागो म्हणजे आमी वस्ती करचो जागो भद्र आसा नथींग कॅन डिसलॉज देवाच्या दयेन आमी म्हणटा देखून आमी देवाक आमच्या पातयेन सनविश्व असो ठिकाणो करून घेतल्यार हाचे दिसा आमी हाचेर दैर ताचेर दैर ह्या मनशाचेर दैर ताणें सांगल्याचेर आमी होंदून आसा मनशापणी आमकां जाता वी कॅनॉट डिनाय दॅट वी आर वीक वी आर बट एट द सेम टायम वॉट आय वूड लायक टू सजेस्ट इज दॅट ही इज युअर रेफ्यूज तो आमचो आसरो आनी तशें जाल्यार हांवें वस्ती करचो तो ठिकाणो देखून तो ठिकाणो करून घेतल्यार आमकां आपायांत हांव सुडका लागता भोंवतणी आपाय मुखल्यान फाटल्यान सगळ्यांक भोंवतणी आपायच आपायनांतलो गांव ना आपायनांतलो देश ना आपायनांतलो वेळ ना आनी तशें आपाय आसता आसतना व्यक्तिगत तरान कसलेंच
वायट तुका म्हाका लागना किर्तन आमकां दाखोवन दिता. देवाचो आत्मो आमकां कळयता तुका म्हाका वायट म्हणलें लागना. हांगासर तांच्या वस्तेचो जागो वडोवन सांगल्या प्रमाणे ते तंबांत थंयसर वस्तीकरण आसालें आनी ते तंबू आमी थंयसर पळयता कितें त्या तंबाक वी कॉल इट टेंट न्हू. त्या तंबाक उपयोग केल्ली ती वस्त या सामग्री ती ताच्या पांखी पळयल्यार ताच्यो देगो पळयल्यार ते एका तरान नाजूक. Those things are not strong enough to withstand many things that they would face. आनी तशें जाल्यार ते थंबाचेर तांकां दैर विशेश नातल्ले. दैर करूंक जायना. पूण ते तंबांनी थंयसर वस्तीकरण आसतना थंयसर मोइजेन तांकां सांगले बरोबर तुमच्या तंबा सरशीन कसलीच मारीची पिडा येवची ना म्हणटाना तसो अर्थ कितें तंबा सरशीन तुमच्या मारीची पिडा येवची ना म्हळ्यार ते तंबांत थंयसर वस्तीकरण आसलें ते एक वीक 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 कायंड ऑफ देअर ड्वेलिंग प्लेस देअर वेर दे वर ड्वेलिंग. आनी तशें जाल्ल्यान थंय ते त्या तंबू इतलो एक अस्कत म्हणयत जाल्यार तांचे थंय दैर आसलें. ते दैरान आसलें. आमी पळयता थंय दोंडले उपरांत सबार पावटी ते देवाक गुणगुणल्यात. सबार पावटी तांणी देवाक विरोधशें ते गेल्यात 6 वर्सां सबार रितीनी वय. पूण सांगत आस तें ताबेरनाकल बांदलेल्या वेळार आनी मोइजेन तांकां कितें सांगलें की त्या तेंपार त्या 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 वेळार तांकां तांच्या तंबाचें चड पडून वचोना. आमी हांगा वस्तीकरण आसल्यार आमी दैरान आनी आमी भद्रतेंत आसा कित्याक आमकां आमची भद्रती त्या महापवित्र स्थानांतावन येता फ्रॉम द होली ऑफ होलीज. थंयसर काकुळतीची बसका आसा. त्या काकुळतीच्या बसकेचेर आमचो देव थंयसर प्रसन्न जाता आनी ताचे वरवीं म्हाका म्हज्या वस्ती करच्या जाग्याक बोळ मेळटा. तें घट जावन आसा कित्याक हांव वस्ती करचो जागो तोच तासोच आसरो. थंयसर हांव म्हज्या काळजान हांव थंयसर वस्ती करना आसा म्हणून ते लेखताले म्हणून आमी पळयता. तशें जाल्यार म्हाका तुजें एक ल्हान गुडसूल जावं तुज्या रावळ्यार जावं तूं आसा तें वस्ती करनाचें संवसारांत. गुडसूल ह्या रावळ्यार ते लेखाक येना म्हणल्यार आमी मतीन दवरी जाय. आनी तशें जाल्ल्यान आमचो ठिकाणो परमनंत देवा थंय आमचो ठिकाणो जाल्ल्यान आमी वस्तीकरण आसांव जाल्ल्यान आमकां आमी खंयच्या जाग्यार रावता खंयच्या आमच्या घरांत रावता कितली भद्रती आसा म्हणल्याच्या की चड आमकां ती भद्रती ही भद्रती फरक पडना. पूण आमी खंयच्या रितीन आसांव देवा थंय रावन आसांव सर बऱ्यांत जियेताय आमी जियेता म्हणल्यार आमकां खंडीत खचित जाता. आमी आसलो जागो कसोय आसूं दी पळय तेणे तावनी भद्रती ना हेणे तावनी भद्रती ना. हेणे ती पिडा आयकूंक मेळटा हेणे तें कर्ग आयकूंक मेळटा. पूण तूं आनी हांव वस्ती करनाचो तो जागो देवाचें तें बिडार आमचें ठिकाणो जाल्ल्यान देव आसलो जागो आमचो आसरो जाल्ल्यान आमचें ताव सर वायट भायर वेतलें. सर वायट आमचें तावन पयस वेतलें कित्याक तूं आनी हांव वस्ती करनाचो जागो त्या महोन्नताच्या आसऱ्याक आले. तशें जाल्ल्यान आमच्या वायटाच्या दिसांनी आमचो बरो वचूंचो आनी मनशां मदें बरें आनी गौरवीत म्हणल्या खातीर आमी न्हय आमी बरें आमी गौरवीत तांकां कळीत नातलें आमकां कळीत आसा. आमी जाणा आसचें तितलें तांकां कळीत ना त्या रितीन न्हय आमी ही भद्रती आमचे थंय आसची. बगार सासणीक देव आमचो आसरो जाल्ल्यान सासणीक देव आमचो आसरो जाल्ल्यान आमचो भावार्थ खंय आसा. आमचो भावार्थ ताच्या पाकाट्या पोंदा लिपोवन आसा. ताच्या पाकाट्या पोंदा देवाच्या पाकाट्या पोंदा लिपोवन आसूंक आमचो भावार्थ शिकला. आनी तशें जाल्ल्यान आमच्या भावार्थ मार्फत आमी दैर घेता. आमच्या भावार्थ मार्फत आमकां बळ लाभता. आनी अशे भावार्थी लोक आमी भावार्थांत जियेत आसतना हो भावार्थ तेतावन देवाच्या आत्म्याच्या सक्तीन आनी कुमकेन प्रयोग करता आसतना आमी खंय वस्ती करना आसा म्हणून आमकां कळटा आसतना आमकां मेळची ती भद्रती इनकम्पेरेबल ती खंयच्याच सरी करूंक जायना तसली.
देखून आमी बावडतान घेता आसतना आमचो मोग करचो आमचो देव. तो म्हणटा तो म्हजो मोग करता देखून, तो म्हजो मोग करता देखून. कितें म्हणून वडोल आमी थंयसर वाचलें. तो आमचो मोग करता देखून हांव ताका राखतलो. येस, हांव ताका निवारतलो म्हूण म्हणटा. हांव ताका निवारतलो. आनी त्या वरवीं आमी देवाचो मोग करता म्हणलें आमचें तें आमकां कळटा. कित्याक आमी देवाचो मोग करता? देवाक हांव कितें म्हणून मेळटा म्हणल्या खातीर न्ही. देवान आमचे खातीर कितें केलां. पयलो मोग केला मात्र न्ही, ताणें कितें केलां आमचे खातीर. त्या खातीर आमी तसो मोग करता. आनी तसो मोगी ताचे तावनूच आमचे थंय येवन तो उब जाता. त्या वरवीं आमकां धैर्य आसा की कितें तें किर्तन 91 मोइजेन त्या लोकांक म्हूण बरयल्लें. आनी तें मोइजेन बरयलें जाल्यार देवान ताचे कारणां बरयलें जाल्यान त्या लोकां खातीर मात्र न्ही तुका आनी म्हाकाय. आनी तें किर्तन आमी घेता आसतना आमकां अशें दिसूंक पुरो थोडे देवाचे सेवक पिडेन मेल्ले आसात न्ही. थोड्यांक कॅन्सर जालां, थोड्यांक आनी खंय पिडा जाल्या, आनी थोडे प्लेन क्रॅश जावन मेल्ले आसात. तर आमी हें समजोवचें कशें? देवाचें उतार अशें सांगता. पूण आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता इतली सेवा केल्लो, इतल्या देवान उपयोग केल्लो, इतलो पवित्र ज्ञान बरो नासलो, इतले आत्मेताच्या मुखांतर देवाच्या राजाक पावल्यात. ते आमी कचीत पळयलां, आमच्या मुखार घडलां. पूण तो त्या पिडेन मेलो. ताका कसलें अवघड जावन तो मेलो. हें कशें म्हणलें आमच्या मतीक येता आसतना एक आमी कचीत करीत जाय आज परत की देवाच्या मोगाचो जावन आसल्या व्यक्तीक वायट घडचें असाध्य. इट्स इम्पॉसिबल. नो इवल कॅन कम नियर. नो इवल. कसलेंच वायट देवाच्या मनशाक, एका विश्वासीक, तो खरो विश्वासी जाल्यार, देवाचो मोग करचो तसलो खरो विश्वासी जाल्यार खंयचेंच वायट घडचें ताका असाध्य. चड भिरांक पळोवन वा अनाहत घडलें तर वायट घडचें असाध्य. पूण चड भिरांक पळोवन एक अनाहत थंय घडलें जाल्यार ताका कितें म्हणून कितें म्हणून म्हणचें म्हणलें सवाल आमकां उपजात. ताका जर तर अनाहत थंयसर घडत तर ताचें पैन, यात्रीक पैन थंयसर आखेर जावन तो ताच्या इनामाक पावतलो. वायट घडून आमी इनामाक पावना. ताका तें वायट न्ही. एका विश्वासाक, एका देवाचो मोग करतल्याक वायट म्हणून दिसचें तें वायट न्ही. ताचें यात्रीक पैन थंयसर आखेर जाता आनी तो ताच्या इनामाक तो थंयसर पावता. शिवाय ताचें थंय तें जाल्लें आमकां चड रितीन मतीक घेवंक जायना जाल्यार तो एक मिस्तेर म्हणून येतालें. इट्स अ मिस्ट्री. पूण वायट खंडीत ताचे थरशीन येना. कित्याक वायट जे तशें येना? आतां एका संगतीत आमी पळयता कडेन मस्त आवर येवन मरचे आसात, प्लेग येवन मरचे आसात, आनी कितें एनमास कसले एक्सिडेंट जावन मरचे आसात, आतां फावटी सुनामी जावन मेल्ले आसात. तातूंत विश्वासी जर तर मेले तर जाल्यार तें वायट न्ही. तें खंडीत एका खऱ्या विश्वासाक वायट न्ही. ताचें पैन थंयसर आखेर जालें. देवाक कळीत आसा खंयच्या रितीन ताणें ताचे खातीर म्हूण तें अनाहत धाडलें न्ही. पूण तो मदेगाक थंय आसल्या वेळार देवान तें वायट जावन ताका येशें करूंक ना. बगाड ताचें तें पैन आखेर जावन ताका इनामाक ताणें ताका व्हेला. तर तसल्या अनाहुतांत आमी पळयता ताका जर तर तो वायट न्ही, तो एक मिस्तेर म्हणून आमी म्हणचो जाल्यार ताका देवाक पातयेल्ल्याक नश्ट ताका ग्रेस्त करता. ताचें मरण ताका जीव दिता. तो मरण पावलो तो जीव येता. आनी तशें जाल्ल्यान निंदा आनी गौरव, निंदा ताका कोणी करतीत जाल्यार अळे ताचें जालें पळय, तशें जालें पळय म्हण म्हणत जाल्यार निंदा ताका गौरव हाडटा. कित्याक तो देवा मुखार आसा. हे निंदा करतले ते कितें काय खंय वचपी पूण आमकां कळीत ना. पूण तो देवा मुखार गौरव जोडून आसा तें आमी पळयता. तशें जाल्यान मरण ताका फायदो जाता. त्या रितीन आमी अर्थ करता जाल्यार जायगी सांगचें तर
की देवाचो मोग करतले आता का ताच्या बऱ्याच पुढच्या रितीन देव मांडून हाडता देखून आमी समजून मुखार येता जाल्यार आमच्या ह्या परिस्थितींत खंयच्याय अनाहुतांत आमी पाशार जाता आसतना एक आमी उडास दवरया अनाहूत आमकां येवचे नात आनी आपाय आमकां जावचे नात म्हणून आमी लेखता पूण ह्या संवसारांत कितें कोणाक घडात म्हणून आमकां सांगूंक जायना पूण देव आमकां अनाहूत धरना त्या अनाहुतांत वायट आमकां हें अशें करता पूण आमची स्थिती त्या तांच्या स्थिती बरी न्हय कित्याक आमी अनाहुतांत पळयता हेर नाश जावचेर आसात ते सर्व मरतात पूण देवाचो मनीस विश्वासी जियेता सगळे मरतात देवाचो विश्वासी जियेता तो मरना गे तें मरण ताका मरण न्हय तो मरता तें मरण ताका मरण न्हय तो एका स्थितीत येता आनी एका स्थितीक येता एका वातावरणांत जावन आनी एका वातावरणाक येता तशें जाल्ल्यान तो हांगासर देवाचो जावन आसलो थंय देवाच्या संगी येता तशें जाल्ल्यान ताका मरण जियेशें करता हेरांक मरण नाश करता म्हणल्यार आमी पळयता तर म्हाका जेन्ना असले संदी कितें आमी एकामेकाक उतराचें धैर्य दिवया ह्या दिसांनी म्हाका सबार जाण देवाच्या उतरांत हांव आनी नान्या रितीन समाधान धैर्य दिवन आसात आमी तशेंच हेरांक धैर्य दिवन आसा तें धैर्य पोकळ धैर्य न्हय तें कितें उलोवंक आसा म्हणूंक आसा म्हणल्या खातीर तशें न्हय म्हाका कितें देवाचें उतार सांगता आनी कोण आमचे थंय भितर जियेता ताच्या प्रेरेपणांत जर तर तूं आनी हांव उलयता तें उतार नीज जावन थंयसर कार्य करता काम करता आनी तसलीं उतरां देव आमच्या थंय दिवन दी आनी दुसऱ्या रितीन आमी खंयचेच चिंतचे नाका लेखचे नाका आनी आमच्या भोंवतणी आसल्यांक जावं विश्वासांक ह्या हेरांक खंयचेशी बियाचें एक नकारात्मक आमी तांचे मुखार हाडचें नाका कित्याक नकारात्मक आसल्या कडेन देव ना देवा कडेन नकारात्मक विशय नात तशें जाल्ल्यान आमी आज खंयच्यान ती उलयत आसतना तें जिवाळ हेरांक जीव आसा काय जिवाळशें करचें तसलें उलोवणें आमच्या जावं दी देखून ह्या संदिग्धींक आमी एकामेकाक धैर्य दिता आसतना ह्या दिसांनी कितें घडना आसा आमकां कळीत आसा आमी कितें पळयता ह्या संवसारांत जाल्लो नश्ट मात पळयता ह्या संवसारांत जाल्ली इकॉनॉमी आमी पळयता खंडीत वी आर नॉट हॅपी अबाउट द थिंग्स दॅट आर गोईंग ऑन इकॉनॉमी हॅज टेकन अ व्हेरी बॅड शेप एंड वी आर नॉट हॅपी अबाउट इट बट एट द सेम टायम नो वी नो बट बिईंग गॉड्स पीपल ह्याच वेळार उतार चड आनी चड उतार वाडून आसा देवा लागीं सबार जण परतून आसात सबार जण बॅकस्लिडन आसले देवा थंय आयल्यात परतून फाटीं आयल्यात मागणें नातले मागणें करूंक आळसाय करतले आतां मागण्याक मेळटात आनी सबार जण हें तें एकामेकाक सांगून आसात कित्याक देवाचें बे आमचें थंय येजय म्हूण सांगून आसात तर एका वाटेन आमकां असो नश्ट म्हूण दिसता जाल्यार आनी एका वाटेन देवाच्या राजाक लाभ जाता तर देवाच्या राजाक लाभ जायचे म्हणून देवान हांगासर नश्ट करी जाय की तशें कितेंच न्हय पूण देवाच्या राजाक लाभ जाता केदाळा कसो तो लाभ जाता केदाळा मनीस देवाक वळखना आनी सैतानान करचें ती पिड्ड्यार करचें आडावंक देवाचो हात मुखार येनाशें मनीस ताच्या जिविता मार्फत करता आसतना देव आडावंक वचना पूण आनी एका रितीन देव काम करता की त्याच वेळार देवाच्या राजाक आत्मे सडा जाय त्याच वेळार उज्जिवनाक लोक तयार जायचे देखून म्हाका जेजू येवचो जालो जावयेत ह्या उज्जिवनाक आमी तयार जाता जावयेत तें मुख्य न्हय पूण तशें जावच्या वेळार आमी खंडीत जावन जें कितें देव आमचे तावन खुशी व्हरता तें आमी करी जाय म्हणलें आमच्यांत आमी आज हें उतार आयकत आसतना खचित करया देवाची खुशी करची म्हजें मागणें म्हजे खातीर हेंच देवा लागीं खंयच्याय हर एका संगतींत तुजी खुशी म्हजे तावन मात्र जावं खंयच्या म्हजे कडले एम्बिशन्स म्हणजे खंयच्याय तराचें पडवीक म्हणजे खंयच्याय तराचें तें ना जावं सुया बगार खुर्साची ओडवीक बगार तुवें केल्ल्या सोडवणाची ओडवीक
बघा तुवें म्हाका दिल्ल्या आशिर्वादाची वडवीक बघा जेजू येवंक आसा त्या खातीर राखून रावचें तें काळीज तें तूं म्हाका दी म्हणून देखून आमकां सर्वांक तसलेंच आमी मागया आनी त्या प्रमाणे आमी जेजूच्या येण्याक राखून रावया. आमकां तयार जावंक खूब पवित्र आत्मो आमकां कुमो करता. देवाचें उतार तो दिवन आसा. त्या उतरांत आमी ताका पळयता, ताचे कडेन उलयता, ताका बगता, ताका जाणा जाता आनी निमाणें ताचे बरी जाता. मागणी करया. सगळीचो बाप तूं आमचो दयेचो काकुतीचो बाप. हे उतार आमच्या काळजांत कंसाशें तुवें पवित्र आत्म्याक आज आमचे मदेगात दिवन परत ताचे तावन आमी हे उतार आयकाशें आनी ते उतार आमचे थंय काम करचें तुवें आमकां केलें. तर सुमयान जें कितें आज आमी घेतलें तें परत आमी तुजे लागीं उसान सांगता. तुका आमी आसरो जावं, तुमचें कोटें जावं आसाय म्हणून मात्र म्हणटालें. तूं आमचो आसरो, तूं म्हजें कोटें. पूण आज आमकां तुवें दाखोवन दिलें की तूं आमचें कोटें जावन आमी घेजय म्हणून. आनी ताणें म्हाका ताचो कोटें जावन घेतलां देखून म्हूण तुवें म्हणलें तें उतार आमी आज घेता. देखून आमी तुका आमचो आसरो, तूं आमचें कोटें जावन घेता. आनी तशें जाल्यार ही कसलीच एक अनाहुतां ही वायट आमच्या सरशीन हें अशें तूं राखताय म्हणलें आमी कळीत आसा. कित्याक आमी तुज्या आसऱ्यांत वस्ती करनासता तोच लोक आमी मागता आमी आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. निमाण्या आशिर्वादा खातीर आमी ह्या वेळाचेर उबी रावया. सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालो आनी आमकां हर एकल्याक तो सांबाळो. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर समेस्तांचेर फांकाशें करूं आनी ताची दया आमकां लाभो. सर्वेस्पर आपले मुखामळ आमचे कुशीन तें उखलून धरूं आनी ताचें समाधान आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत भोगूंक आमकां फावो जावं. आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कृपा, आमच्या सगळींच्या बापाचो तो मोग आनी पवित्र आत्म्याची ती अन्योन्यता आमच्या हर एकल्या संगाता ती आसूं. आमेन.